मोगाच्यानो क्रिस्ती कुटुंबांत जल्म घेवन क्रिस्ती बावर्तांत वाडून मनशां मदलीं विंचून एकामेकाचो मोग करा आनी म्हजे सवें एकवटान रावा आनी म्हजे खरे पाटलावदार जाया म्हणल्या आदेशाकाल आपणाकच शाश्वत आंगवण्याद्वारी क्रिस्ताक संपूर्ण तरान समर्पण आमचीं दोगां भयणी मेरी क्लेरा आनी मेरी तेरेस आयतीं जाल्यान. ह्या संदर्भी प्रधान याजक जावन पवित्र येवकरिस्ताचें बलिदान भेटोवंक आमच्या मदगांत हजर आसलेल्या आमच्या मंगळूर दिएसेजीचे गवळी बाब अदीक मनादीक दोतोर पिटर पावल सल्डाना, एपिस्कोपल विगार मनादीक बाब मेल्विन, सर याजकांक आनी हांगासर पवित्र रितीन भाग घेवंक हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक प्रत्येक जावन शाश्वत आंगवण्यो करच्या भयणीच्या कुटुंबाच्यांक एडोरेशन कॉवेंताची वडील आनी सर भयण्यांच्या तर्फेन घनासो आनी मानासो येवकार मागता. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी उदंड माफान फळ दिवंक जाय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. ह्या उतरांक सरी जावन आमचीं दोगां भयणी सबार वर्सांतावन देवान आपणाक आपयलां म्हूण विश्वासून ताचेर पातयेवन अशें मागण्यान देवाचो मोग आनी निरंतर आराधनाद्वारी पेल्याचो मोग करून तांचें जिवीत तांणी सरलां. आज हीं भयणी हेंच 4 वण्टी भितरलें जिवीत आमकां जीनभर जियोंक जाय म्हूण शाश्वत आंगवण्या मुखांत आपलें जिवीत सांक्लाराच्या मेळांत समर्पोवंक आयतीं जाल्यान. ह्या वक्ता पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल शाश्वत आंगवण्याद्वारी तांणी घेवचो निर्धार तिरासनेन सांबाळूंक फळादीकपणी आपली जिणी जियोंक सर्वेस्पर देव तांकां भरपूर आशिर्वादांनी भरोवन दी. मरये माये बरी देवाच्या कुशे काळजावन मोगान ताचेर विश्वास दवरून देव बिरांतेन सता नितीन चलोवन तांचें जिवीत संपूर्ण तरान समर्पोवंक आदार मागया. सांगातास धार्मीक जिणेक तांकां ओपूण दिवन तांचो त्याग केल्ल्या तांच्या आवय बापायक, भाव आनी कुटुंबादारांक तांच्या त्यागाचो प्रतिफळ भरपूर लाबोवन दी म्हूण ह्या येवकरिस्ताच्या बलिदाना वळी मागया. जेजूक तेंपलांत भेटयिल्लो आयचो दीस धार्मिकांक समर्पिल्लो आसता धार्मिकांची सेवा इगर्जमतेन मानून घेवया. तांच्या मोगा सेवे त्यागाक आमी आभारी जावया आनी तांचे पसोती आमी मागया. तर आतां आमी समेस्त उबे रावून प्रवेश गिताक आमचे ताळे मेळोवया. संतोषान वर संभ्रमान आयल्या बापा तुझ्या तेंपलान एका मोनान कसद्या काळजान भेटोंक तुका अर्गां बलिदान. वर संतोषान वर संभ्रमान जमल्या बापा तुझ्या तेंपलान एका मोनान कसद्या काळजान भेटोंक तुका अर्गां बलिदान. त्रिएक देवा तुका वाकता महिमा तुजी गावून अर्सिता. पातकां आमची सर वळखून घेता कृपा तुजी लाभय म्हूण परता. संतोषा संभ्रमा जमल्या बापा
तुझ्या टेम्पलांत एका मोना कसल्या खर्चा भेटूंक तुका अर्गां बलिदान एकठांय जाला सगळे पेगस कोटां वांटून घेवच्या सगळीं क्रिस्ताचे वान पवित्रत्म्या थंय भर वचोन मागता बापा आमी सर पडून वसंतोसा ओ संभ्रमा संभल्या बापा तुझ्या टेम्पलांत एका मोना कसल्या खर्चा भेटूंक तुका अर्गां बलिदान सर्गितां तूं आमकां देखताय मागलेले सगळे मोगान दिताय दैवीक देण्यारी आमकां भरताय ससणीची बी सोडून वाट दाखयताय वसंतोसा ओ संभ्रमा संभल्या बापा तुझ्या टेम्पलांत एका मोना कसल्या खर्चा भेटूंक तुका अर्गां बलिदान बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सवे आसू मगाळ भावा भयणीनो सोम्या जेजूच्या भेटवणेची परब आज आमी समरमता आनी हो दीस जागतीक तरान धार्मिकांच्या समर्पणाचो दीस जावनी आमी समर्पिता आनी संभ्रमता आनी ह्या सल्यापागी दिसा आमच्यो दोगी भयणी आनी त्यो नीज भयणी एका आवयचीं भुरगीं आपणाकच संपूर्ण देवाच्या तबेन सक्रामेंताच्या आराधनाक सोडून दितात आनी खरें स्वतंत्र खंयच्यांत आटापून आसा गे म्हणलें आमकां समजयतात तांच्या ह्या समर्पणाच्या दिसा आमी सांगता मेळोन देवाक अर्गां दिवया आनी तांणी काडिल्लें मॅट जिणेच्या अखेरी पर्यंत तिरासणेंत सांबाळूंक सोम्याचो आदार मागया नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवच्या खातीर आमचें उणेपण वळखून घेवया आनी पदकांचें बोगसाणें मागया सांगता म्हणया हांव पातकी सर्वोपकार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सुगुण्यांक विसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यां हुमसो अपराध हुमसो पोवड अपराध ह्या पासून भगिवेस्तां संपवा मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकोळट करूं आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो Krista
प्रार्थुया. सर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आमचे मनशा सैम घेतले आनी ताका देव मंदिरांत भेटयलो तो दीस आमी आज समरमता. आमची काळजां आनी मनां नितळ करून तुजे मुखार येवंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासना. गितांतलें गीत पुस्तकांतलें वाचप. आपल्या प्रेमीचेर तेंकोन आरण्यांतली येता ती कोण ही. बोराच्या रुखा पोंदा हांवें ताका जागायलो. थंय तुजी आवय तुका गरबी सांबावली. थंय तुजी जनानी तुका गरबी सांबावली. एक मोर कशी तुज्या काळजार म्हाका घाल. एक मोर कशी तुज्या भुजांचेर म्हाका घाल. कित्याक मोग मरणाक इतलो बलिश्ट, प्रेमाच्या पातळ इतली धरून. ताजो झाड उज्याचो झाड, कूद सरस्पराचो झाड. उदकाची रास तो पालवंक शकना, आवरू तो बुडोवंक शकना. मोग विकतो घेवंक मनीस आपली सगळी ग्रेस्त काय दीत जाल्यार ताका फकत तिरस्कार भोगूंक मेळटलो. देवाचे उदार हे. तुझे मुकामळ पळेवंक त्रेका सोम्या. असली मनशा तुझे मुकामळ पळेवंक त्रेका सोम्या. असली मनशा तुझे मुखामोर पळेवंक त्रेका सोम्या. असली मनशा तुझे मुखामोर पळेवंक त्रेका सोम्या. प्रितुमानी तांतले सगळे सर्वेस पोरा स्वाधीन. संवसरा वयले सवनिवासी ताचे यादीन. दर्याचेर ताणें ताची बुन्याद घाल्या. न्हंयांचेर ताका दवरला तीर करून. असली मनशा तुझे मुखामोर पळेवंक त्रेका सोम्या. असली मनशा तुझे मुखामोर पळेवंक त्रेका सोम्या. सर्वेस पोराच्या पर्वता सोडून कोण सकत. ताच्या पविस्तानार उबो रावंक कोण सकत. नितळात नितळ काळीज आसलोलो तो. भोंब्यांचेर आपले काळीज पोबारना तसलो. असली मनशा तुझे मुखामोर पळेवंक त्रेका सोम्या. असली मनशा तुझे मुखामोर पळेवंक त्रेका सोम्या. तसल्याक सर्वेस पोर आपले बेसांव दितलो. चडवंगारा देवाची दोनी चडतलो. तसली पडसा ताका सदां सोदता. ताचे मुखामळ पळेवंक त्रेकून रावता. असली मनशा तुझे मुखामोर पळेवंक त्रेका सोम्या.
बुड्डपणांतलें वासाप. ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो, तोय म्हजे सवे जेवतलो. आमेन नांवाचो म्हणजे विश्वासी आनी सात्वीक साक्षी देवाचे सृश्टेचो आरंभ तो अशें म्हणटा. पळय, दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो थालो आयकोन दार उक्तें करता, ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो, तोय म्हजे सवे जेवतलो. जायते वर्स जाल्ल्यांक म्हजे बराबर म्हज्या सिंहासनार बसचें हक हांव दितलो. हांवें जायते वर्स जावन म्हज्या बापा बराबर ताच्या सिंहासनार बसून आसा. पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मान आसा तो आयकूंक. देवाचें उतर हें. दाखवल तुम्ही म्हजे फांटे म्हणटा सोमे. जो कोण म्हजे सवे रावता आनी जाचे सवे हांव रावता, तो यथेश्ट फळ देता. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिणें नितळ जावचो दीस आयलो. देखून तांणी बाळकाक जेरुजलेमाक हाडलो. प्रथम जल्मल्लो हर एक चरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय अशें सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन आसलेल्या कायद्या प्रकार त्या बाळकाक तांणी देवाक भेटोवंक जाय आसलो. त्या शिवाय सर्वेस्पराच्या शास्त्रांच फरमायिल्ल्या प्रमाणे एक जोड कवडे नाजाल्यार 2 पारव्या पिलां तांणी बलिदान भेटोवंक जाय आसलीं. त्या वेळार सिमियांव नांवाचो एक मनीस जेरुजलेमांत जियेतलो. नितिवंत आनी देव भिरांतीचो मनीस तो. इस्रायलाचे उदरगतीची तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत तो मोरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल तो देवाळाक आयिल्लो. नियमशास्त्राची रीत पाळोवंक जेजू बाळकाक ताची माय बाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार सिमियांवन त्या बाळकाक हातान घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो, सर्वेस्परा, आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वसूंक दी, कित्याक तुजी बासावणी तुवें पाळ्ळी.
म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली, सर्व परजां मुखार तुवें तयार केल्ली. दिवो अनभावार्थ्यांक उजवाड दिवची आनी महिमा तुजे परजे इस्रायेलाची. सिमियोन बाळका विशान सांगलेल्यो संगती आयकून ताची आवय बापूय विस्मीत जालीं. तवळ सिमियोन तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताचे आवयक मरियेक ताणें म्हळें, पळय, देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला आनी दूख एक धारीचे तलवारी बरी तुजें काळीज फापसितलें. हो बाळक इस्रायेलांत सबारांक पडोवंक आनी सबारांक उठोवंक कारण जातलो. हे वरवीं सबारांच्या अंतस्करणांतली गुटाची चिंतना भायर पडटलीं. थंय अन्ना नांवाची एक प्रवादिणी आसली. ती आशेर कुळयेची, फानवेलीची. ती आतां चड उतरप्रायेची जाल्ली. लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जियेल्या उपरांत ती विधव जाली. आतां तिका 84 वर्सां प्राय. देवाळ सोडून ती भायर वचनातली. दीस रात उपास आनी मागणें करीत देवाची ती सेवा करतली. ती त्याच वेळार थंय पावून देवाक अर्गां दिवंक लागली आनी जेरुजलेमाचे सोडवणेची वाट पळोवन आसलेल्या सुमेस्त लागीं बाळका विशांत उलोवंक लागली. सोमयाचे शुभ वर्तमान. Dear friends, here begins the ceremony of perpetual profession. Now, the Mother Abbess will call out sisters to be perpetually professed. The bishop will ask their intention, for which they will respond. At the end, we all say thanks be to God, followed by homily. आतां शाश्वत आंगवण्यो करून मुखार सरल्या भयणींक वडीलन तांच्या नांवांनी उलो करता. गवळी बाप तांची इच्छा कितें म्हूण विचार करतलो. ताचे उपरांत प्रवचन आसतलें. Dear Sister Mary Claire, Lord Jesus, you have called me, I come. Dear Sister Mary Therese, Lord Jesus, you have called me, behold, I come. Dear sisters, what do you ask of God and of the church? I petition to consecrate my life to Christ by solemn vows, to dedicate my life to perpetual adoration of our Lord Jesus Christ in the most blessed sacrament, and to persevere as a daughter of Saint Francis and Saint Clare in this religious community until death. We all say, thanks be to God. म्हज्या मोगाळ भावां भयणीनो, विलियम हॉलमन हंट एक नवार्दीक कलाकार, ब्रिटीश. ताचें एक पिंतूर आसा, पेंटींग द लायट ऑफ द वर्ल्ड, संवसाराचो उजवाड. सुमार 1851 वा 1853 ह्या इसवे मदें ताणें पिंत्रायिल्लें. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आयकल्लीं उतरां ताका प्रेरण जावंक पावल्लीं. उगडापण पुस्तकांतलें उतर, पळय हांव हांगासर दारार येवन बडयत आसां. कोण दार उक्तें करता गी हांव भितर सरतलो आनी ताच्या सांगता जेवतलो आनी तो म्हज्या सांगता जेवतलो म्हणून. ह्या उतरांचेर हुंदून हॉलमन हंटान सोडयलेलें हें पिंतूर भोव सोबीत, पूण ताचे थोडे संगती सांगता एक दार धांपल्लें आनी तें साबार वर्सां हांव धांपल्ल्या बरी आसचें
दिसच्या खातीर रुखाचे फांटे येवन त्या दाराक तेंकून रावचे. दाराच्या मुळांत हेर झाडां वाडिल्लीं, तशें म्हणटच त्या दारा भितर मनीस भायर भितर गेल्लो कांय गुर्त ना. आनी बायल्यान क्रिस्त एका हातांत लांपयाव जळतो दिवो आनी एक हातांत मारूंक म्हणल्या बरी अशें गुर्त करून रावचें. रायाळ मुस्तायकी न्हेसोन माथ्यार कुरोव दवरून आयिल्लो क्रिस्त भायर तावन बडोवच्या त्या दर्शन दिसता. ताची एक विशेशता कितें म्हळ्यार त्या बागलाक बायल्यान हाताळो ना, हँडल ना. आनी ताका उक्तें करीत जाल्यार एक वाट तें भितरल्यान उक्तें करियत. हेर खंयच्याय रितीन उक्तें करचें बरी ना. हॉलमनंटा कडेन विचारल्या वेळार हाका हाताळो कित्याक ना? ती जाप जी आतां हांवें सांगली तें दार भितर तावन मात्र उक्तें करियत. देवाच्या प्रेरणान हें उतरां आयकून सोम्यानच म्हाका दिल्लो आदेश म्हणून हें पिंतूर हांवें सोडयलां. हाचो अर्थ कितें म्हळ्यार मनशान हट्टाक पडोवन अर्गंटीपणान आपली मत दंपून दवरलें हें दर्शन. मनीस हट्टाक पडोवन आपली मत दमता जाल्यार ताणें मात्र ती भितर तावन उक्तें करियत. हेर कोणेय उक्तें करूंक जावचें ना म्हणलें ताणें ताचो अर्थ विवरायलो. पळय, हांव तुज्या काळजाच्या दारार येवन बडयता वा तुज्या बागलार येवन बडयता, सोमी बडयता. आनी कोण ताका उक्तें करता गी तसल्यांक तो त्या दिसाचो सोयरो जावन येता, मात्र न्हय त्या घरचो सांदोय जाता. असलें एक चित्रण आनी आयचो वांजेल जेजूक दिवो अनभवर्त्यांक उजवाड दिवपी म्हणसो आनी समेस्त मनशांक बाचावी म्हूण सांगचो. म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें तुजी सडवण देखली म्हणून सांगलीं उतरां सिमयावन सांगलीं ती आज आमकां अर्था बरीत. जेजूक टेंपलान भेटयिल्लें हें फेस्त धार्मिकांनी आपलें समर्पण करचो वा नव्यान समर्पण करच्या विंचो दीस. आनी असल्या एका दिसा तांच्या बागलार, तांच्या काळजाच्या बागलार सोम्यान बडयल्ल्या वेळार ताणें तें भितर तावन उक्तें करून सोम्याक आपल्या जिवनांत प्रवेश दिला. मात्र न्ही, सोमींच आपलो धनी आनी देव आपूण ताची सेवाकां म्हणून आज तीं तांकांच ओपून दितात. देव आमचो धनी, घरचो गुरकार वा येजमान जावन आनी आमी ताची सेवाकां वा ताचे इश्ट, ताच्या कुटुंबाचे सांदे जावन जियोंक खंयची रीत जाय, कशें आमी चला जैगी म्हणलें आयचे दिसाचें वाचपां आनी संभ्रम आमकां विवरितात. आज आपणाक समर्पण दिवची निरंतर आराधनाच्यो भयणी वा सांत क्लेराच्यो भयणी, सांत क्लेराच्यो दुवो, सांत फ्रांसीस आनी सांत क्लेराच्या मेटांनी सोलोन सोम्याक दिसपट तें पळोवंक आशेतात. सिमयांक थोड्यो घडयो मात्र मेळ्ळ्यो. त्या नेणट्या बाळाक 40 दिसांच्या भुरग्याक आपल्या हातांत घेवन भोव नाजूक तें बाळशें ताका घेवन हातांत जाल्यार सोम्या तुज्या सेवकाक समाधानान वसोंक सोड म्हणून. कित्याक म्हळ्यार तो राखून रावलो. उतर परायचे ताचे दोळे आनी की जागृत आसले, राखून रावुल्ले बरवशान. आनी त्या बरवशाक इंब दिवचे बरी आनी तें संपूर्णायेक हाडच्या बरी देवूच ताका दिश्टीक पडटा ल्हानशा नेणट्या बाळाच्या रुपार. पूण आमच्या भयणीक देव दिश्टीक पडटलो सदांच उंड्या रुपार, वायना रुपार आनी निरंतर आराधन करतना तांचे दोळे आशेवन रावलेले सोम्याक आराधन करूंक ताची तान आनी भूक सोमींच बागयतलो. खंय तावन हो मोग मरता पर्यंत तांच्या त्या उतरांनी पडल. म्हळ्यार ह्या घरांत, ह्या कम्युनिटींत हांव मरता पर्यंत जियोंक आशेता, रावोंक आशेता म्हणून. म्हळ्यार आज दांपल्लें दार आनी उक्तें करचें
मरण पावल्या दिसा सिमिस्त्रीक व्हरतना तस जाल्यार एका पंताहुआनाच्या जिणयेक ती मेट काडटात. म्हणटच व्हड एक निर्धार तांणी तांच्या जिवनांत केला. हाचें मूळ कारण कितें? हाचें मूळ कारण आयच्या गितांत 8व्या अध्यायांत विवरल्लीं उतरां आज पयल्या वाचपांत आयकल्लीं. एक मोर कशी, एक कुणा कशी तुज्या काळजार म्हाका घाल, एक मोर कशी तुज्या बुजाचेर म्हाका घाल, कित्याक मोग मरणा तितलो बलिश्ट, तसो जाळ उज्याचो जाळ, उदकाची रास तो पालवोंक सकना. कितलीं सोबीत उतरां गितांत सालमावन बरयल्लीं. आनी हीं उतरां मोगाचें बोळ कितलें आनी मोग कितून पर्यंत व्हरता आनी कितलें त्राण त्या मोगांत आसा गे म्हणलें. प्रत्येक जावन क्रिस्ताच्या मोगान तें आमी गायता, क्रिस्ताचो मोग तो कोडे तो कसो तो वर्णुचो म्हणून. आनी ह्या मोगाची नीज उब आनी सकत समजल्ली मात्र भितर तावन आपल्या काळजाचें दार उक्तें कर असल्या समर्पणाक भायर सरतात म्हणलें आमी समजो जाय. एका वाटेन मोगाच्या भावनांनी भयणीनो मनशार जिवितांत आमी सकटाय अस्कत आनी केदाळाय दंडोळोन पडयेत, सुखी करयेत. आमी सकट एकाच दोणीर पैण करची. दोन केदाळाय हालोवन दोलोवन वमती पडची. सादात आसा, वारें येवयेत या बसल्ली रीत सारकी ना जावयेत, कशेंय जावयेत. तरी पूण असल्या एका दिसा असल्या एका परिस्थितींत आमी जियेत आसतना अखेर पर्यंत विश्वासी रावता देवाक आनी मनशांक म्हणून सांगची ही बासावणी ल्हान न्हय. आयच्या दिसाच्या ह्या संभ्रमाक म्हणजे जेजूच्या तेंपली भेटोवण्या आनी तशेंच धार्मिकांनी करच्या ह्या समर्पणाक दिल्ल्या संदेशान कार्डिनल जुआंव ब्रास de Aviz तांचो ह्या कॉंग्रेगेशनाचो धार्मिकांच्या कॉंग्रेगेशनाचो वा मेळाचो वडील तो आमची दिश्ट भाव बांदवपणांतय गुंडायचय म्हणून उलो दिता सर धार्मिकांक. जर देवाक आमचो एकलोच बाप म्हणून आमी मानून घेतलें तोवळ मात्र आमी भाव बांदवपण जियेवयेत. सर्वांच्या बापाक आमकांच आमी उक्ती दवरल्या करीत आमी भावपणा वत्तू दिवंक वा भद्र वा तीर कारणां नांत. देवाक आपलो बाप म्हणून वळख जाय, जेजूक आपलो समी म्हणून वळख जाय. तोवळ मात्र आपणा सांगी दिसपडतें पळोवच्या मनशांक, पुरासण जाता पर्यंत पळोवच्या मनशांक तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण म्हणून वळखूंक साद जाता. देखून आनी एक संदेश तो दिता, आमी देखून एक लांब पैण आराम करी जाय. हांव म्हणल्या तावन आमी म्हणल्या पैणाक. ह्या फुडां हांव म्हणली संगत देगेन दवरून आमी म्हणली संगत चड जोगती देखून त्या आमी म्हणल्या शेवटाक पावोवंक मेटां काडूंक ताणें त्या आंतरीक पैणाक मेटां काडूंक उलो दिला. आनी ती वाट ताच्या शिकवणेंतली न्ही, ती नीज जावन सोम्याच्याच शिकवणेंतली. सोम्यान दाखवालीचो सर दिवन हांव दाखवाल तुमी फांटे. जुआंवच्या 15व्या अध्यायांत तुमी फांटे. हांवें उलयल्ल्या उतरां मारिफात तुमी नितळ जाल्यात. निरंतर तूं म्हणून ना, जेजू आमकां तुमी म्हणटा आनी आमकां सक्तां सांगाता, वळखता. आनी असल्या हांव तावन आमी म्हणच्या भाव भयणीच्या जिवनाक चालन दिवच्या खातीर ताणें दिल्लें उतर आनी तशेंच ताणें दिवची कृपा, जी कृपा आमी करच्या निर्धाराच्या पयलें त्या निर्धारा सांगाता आनी निर्धारा उपरांतय सदांनीच आमकां सांगात दिता म्हणून आमी पातयेता. म्हजी कृपा तुका पुरो म्हणलें सांव पावलूक ताणें. आनी तसली कृपा आमकां हर एकल्याक मेळ्ळ्यार मात्र असलें समर्पण करूंक साध्य. नांतर आमी फटवून पडटा आनी कपटी जिवन जियोवंक मात्र वेसपांग उरल्या बरी जाता. देखून आमी गायता घंतारांत पवित्र आत्म्याक सांगून ना मनशांतय कांय इल्लें वायटाक पडनातलें, नातल्यार तुजो तिरादार ना. आमी सुकोवन पडचें खंडीत बरेंपण कितेंय करचें बरी ना, कित्याक देवाची कृपा तितली गरज आसा. तर मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, ह्यो भयणी आज तावन
हांव म्हणल्या त्या जिवनांतावन आमी म्हणल्या सांगीक जिवनाक समुदायाच्या जिवनांत संपूर्ण तरान पळयल्लेच मनशां सांगता दिसपडटें दीस आनी रात जियोवचें मन करतात म्हणटस आनी तेंय सोम्याक आराधन कर म्हणटस आमी समजत जाय देवाचें बळ हांगासर काम करता देवाची अजापां हांगासर घडते आसात ती आज तावन दांपल्लें दार भितर तान उक्तें करता आसतना संवसाराक ती दांपल्ल्या बरी दिसतीत जाल्यार नीज जावन पळोवंक गेल्यार तांचें तितलें उक्तें दार हेर कोणायचें ना कित्याक म्हळ्यार दिसपडटें सक्रामेंता मुखार साबारांच्या विशयान ताणें चिंतून काळीज उक्तें करूंक आसा साबारांच्यो गरजो सोम्याक सांगूंक आसात साबारा विशयान चिंतून कळकळीत कतकतीत मागणी भेटोवंक आसात तशें म्हणटच ती दार दांपुल्ल्या भितर विचार केल्ली जैलांत आसची मनशां न्ही बगार भोव स्वतंत्र आनी मोग देखून निश्कळपणा मारिफात जो मोग आनी एकल्याक आपणाचो करून घेवच्या बदलाक आपुणूच सर्वांची भयण म्हणून उपसून दिवचें विधेयपण तें एक शिस्त वा आनी एकल्या बागोवन चलचें म्हणचे प्रास म्हज्या जिवितांत आशिल्लें सक्कड घुसपट गोंदळाक एक थीक कशें ताच्या वयर देवाची खुशी दवरन तें नियमीत रितीन सारक्या रितीन चलोवन व्हरचें आनी तशेंच दुर्बळकाय काण घेवन जें सक्कड म्हजें आसा तें सोम्यातान आयिल्लें म्हजें म्हणलें कितेंच ना म्हणलें जिवन ताणें आज वेंगचें तशें आसतना तसल्या ह्या महान कामाक प्रेरण खंडीत जावन सांत फ्रांसीस आनी सांत क्लेरा आनी ती जियेल्ली रीतच तांची मेटांच ह्या आमच्या भयणींकी मेटां जावन पावतलीं देखून ह्या आमच्या भयणींक प्रायोगीक तरान 1-2-3 सुचना म्हज्या पार्टीन हांव दितां पयल्या सुवातेर तुमची अस्कतकाय तुमकां उपकाराक पडटली तुमची अस्कतकाय सांगता राजी जायचय ती अस्कतकाय जावंक पावतली दिसपडटें तुमच्या मागण्याक एक आदार वळखून घेवंक सोम्याची काकूळट तुमकां जाय आनी ताच्या सांगता विश्वासान रावोंक कित्याक ताचें बळ तुमच्या अस्कतकायन परजळटा दुसरें तुमी एकामेका भेटची संस्कृती रुता करी जाय मनशां भेटची उक्त्यान मैदानार वा मार्गदेगेर वा मार्केटेर न्ही बदलाक तुमच्या काळजांत सक्रामेंता मुखार मनशांची मागणी तुमी हाडटात देखून तुमी तांकां थंय भेटतात बरेपण करच्यान तुमी ताका भेटतात तिसऱ्यान एकामेका लागीं संवाद करची संस्कृती तुमी सडय जाय हो संवाद मनशाच्या स्पिरिता मारिफात आनी एका मनशाच्या स्पिरिताक मेळोन देवाच्या स्पिरिता सांगता एकवटता आनी देखून आमी दिसपडटें असलो संवाद देवा मारिफात सोम्या मारिफात करूंक जाय देखून जेजून दार बडयतना कशें आज उक्त्या मनान तुमी भायर सरल्यात ताका उक्तें करूंक फुडल्या दिसांनी तुमी करच्याक ताचो आदार मागात तुमी एक्सपर्ट जाय जाय प्रत्येक जावन मनशां थंय समुदाय बांदच्यांत आनी समुदायाच्या आध्यात्मीक जिवनाक सांगता रावंक मात्र आशा आसत जाय कोणीय तुमकां म्हणून नजो सिस्टर लॅमेंटेशन ही केदाळे पुरपुरते आसा ही केदाळे रडते आसा रडकुरी सिस्टर वा पुरपुरी सिस्टर तुमी न्ही बगार हास्ती संतोश बरीत देवाच्या मोगान भरलेली म्हणून तुमकां वळखून घेवच्याक जाय तर मोगाच्या भयणीनो तुमचें समर्पण देवाक मानवल्लें जावं आनी तुमचे मारिफात आमच्या ह्या गांवांत जायतें बरेंपण जावं देवाचें बेसांव तुमचेर आसूं Now the rite of profession begins. The bishop will inquire about their willingness to make the commitment for which they will respond. आता शाश्वत आंगवण्याची रीत सुरू जाता गवळी बाब पवित्र सभे हुजीर तांची तपासणी सवालां द्वारे करतले आनी ताका ती जाप दितली Dear sisters, in answer to God's call to you in baptism to renounce sin and selfishness and to live as one consecrated to Himself, you now seek to devote yourselves to Him even more fully. Are you ready to answer His gracious invitation and accept the bond of solemn profession? This is what I long to do with all my heart. Directed by the Holy Spirit, your choice is of a life according to the perfection of the Holy Gospel. Are you willing to undertake the evangelical counsel of chastity, obedience and poverty
which Christ our Lord and his Virgin Mother chose for themselves, and to persevere in them forever? This is what I long to do with all my heart. Just as the Holy Eucharist incites the people of God to ardent love of God and each other, the rule you seek to embrace, centered on Jesus in the Blessed Sacrament, demands that you give yourselves in total surrender to God and unconditional love and acceptance of your sisters in community. Are you willing to follow the injunction of your Holy Mother Clare, love one another with the love with which Christ has loved us? This is what I long to do with all my heart. Are you willing to accept and follow the constitutions and customs of this order, making Eucharistic adoration the main thrust of your life, a life to be lived in faithful observance of enclosure? This is what I long to do with all my heart. Through your life of solitude and silence, and by the complete surrender of yourselves to Him in the hidden penitential life of the cloister, you will be enabled to grow in love and become a source of light and grace for the whole people of God. Are you willing to embrace the ideal of the hidden apostolic fruitfulness in the heart of the Church? This is what I long to do with all my heart. In the mercy of Christ, I urge you to be strengthened in His holy service, to grow from good to better, from virtue to virtue, that He whom you serve with the sole desire of your mind may bestow on you the rewards for which you long. May He who gave you a good beginning likewise grant you fulfillment and the grace of final perseverance. Amen. Now the bishop will invite the congregation to intercede through the litany of the saints. As the sisters will prostrate, covered with violet pall, 4 candles are lit on 4 corners. Symbolically, they are dead to the world to receive grace of profession. During litany, we will be standing. आतां गवळी बाप तांचे पासत सांता भक्ताचे मजत मागच्या कापोवणे दितात. आंगवण्यो करच्यो भयणी मुखार सरपडटल्यो. संवसाराक आनी ती अंतरल्यात म्हणलो संकेत जावन जमळे रंगाचे नेसण तांचेर घालतले आनी चारी कुशींनी वाती पेटोवन आसतल्यो. My dear friends, let us pray to God, our Father, the source of all good gifts, by the intercession of the Blessed Virgin Mary, the Blessed Francis, Blessed Clare, and the Blessed Saints. May He pour out the Holy Spirit of His love on these servants of His, whom He has chosen to be solemnly consecrated to His service. Somya Kakultkar, Krista Kakultkar, Somya Kakultkar, भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, देवाच्या भाग्यवन बोडव्यानो, भाग्यवन जुआं बाप्तिस्ता, भाग्यवन जुसे, भाग्यवन पेद्रो आनी पावलो, भाग्यवन तांद्रे, भाग्यवन जुवान, भाग्यवन मोरे Magdalena,
Pag-ibon Stefana, Pag-ibon Antiokacha Inasa, Pag-ibon Loresa, Pag-ibon Perpetuani Felicita, Pag-ibon Agnesa, Pag-ibon Gregory, Pag-ibon Agustini, Pag-ibon Tatanasi, Pag-ibon Basila, Pag-ibon Mortini, Pag-ibon Benedicta, आमच्या भाग्यवन बापा फ्रांसिसा, भाग्यवन दोमिंगा, भाग्यवन फ्रांसिस सावेरा, भाग्यवन जुआ मोरिवियानी, Pag-ibon Padwaso Antoni, Pag-ibon Padre Pio, Pag-ibon Sionacha Katrina, Pag-ibon Tabilacha Teresa, Pag-ibon Clara, Pag-ibon Gonzalo Garcia, Pag-ibon Alfonsani Eufrasia, Pag-ibon Miriam Teresa, Pag-ibon Chavara, Pag-ibon Suseva, Pag-ibon Juan Paul II, Pag-ibon Mother Teresa, तुम्ही समेस देवाच्या सांता सांतिनीलो, आमचे तेंका कुळदार जा सर्वायटांतली सासनाच्या मोरणांतली Nivaram Kalesu
तुझ्या मनशावतारावरवी तुझ्या मोरणानी जीवन पोनावरवी पवित्रात्म्याच्या देण्यावरवी आमी पातकी तुझ्या सेवकींच्या देण्याने कामा मुखान तुझ्या प्रजेचे जीवन फळा बरे जायशे सौमेश धर्मिकांची जिनी आणि वावर सगळ्या मनशाकुळाची प्रगती वाढवून दी आणि सोडवून दी धार्मिक जिनी जीवनच्या सोमेस्तानी सोडवण्याच्या कामान चड आणि चड वांटेली जायशे ह्या तुझ्या सेवके तांणी जियोंक सुरू करची धार्मिक जिनी दिव तांकां तांच्या पुनर्जीवनपणाचो अखंड बोरवोसो सदा सर्वता सौम्या जीवन देवाच्या पुता क्रिस्ताय कामका क्रिस्ता दयेनाय कामका Lord, hear the prayers of your people. By your grace, prepare the hearts of your servants for their religious consecration. May the fire of the Holy Spirit purify them from all sin and make them burn with your love. We ask this through Christ our Lord. Amen. Now is the sacred moment of committing one's life to God. Sister Mary Claire and Sister Mary Therese kneel before the Mother Abbess and placing their hands in those of the Abbess pronounce the formula of profession. Also do their fourth vow, that is, vow of enclosure. The vicar and the junior directress act as witnesses holding lighted candles. After signing, it will be handed over to the bishop, which are offered during consecration. आतां शाश्वत आंगण करच्यो भयणी सिस्टर मेरी क्लॅर आनी सिस्टर मेरी तेरेस तांचे वडिलनेचे हाती आपल्यो आंगवण्यो उसारतात. ह्या वेळार शाश्वत भितरल्यो माद्री जावन आसच्याक आंगवण करतलीं. तांणी दस्खत घाल्लीं दस्तावेजां मिसा वेळी भेटोवच्याक उपरांत गवळी बापा लागीं तीं दितेलीं. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I, Sister Mary Claire of the Holy Eucharist, responding to the grace the Lord has granted me for the glory of God and the will to live more perfectly the gospel of Christ, vow to God into your hands, Reverend Mother Mary Stella, to live my whole life in obedience, without property and in chastity, observing papal enclosure according to our constitutions, based on the rule of Saint Clare and approved by the Holy See. And I dedicate myself to perpetual adoration of our Lord Jesus Christ in the most blessed sacrament on behalf of Holy Church. I give myself with my whole heart to this religious community
so that by the power of the Holy Spirit and through the intercession of the Immaculate Mother of God, our Father Saint Francis and our Mother Saint Clare, and with the help of my sisters, I may live more perfectly my consecration. And I, on the part of God the Almighty, promise you, if you observe all this life everlasting, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I, Sister Mary Therese of the Child Jesus, responding to the grace the Lord has granted me for the glory of God, and with the will to live more perfectly the gospel of Christ, vow to God into your hands, Reverend Mother Mary Stella, to live my whole life in obedience, without property and in chastity, observing papal enclosure according to our constitutions, based on the rule of Saint Clare and approved by the Holy See. And I dedicate myself to perpetual adoration of our Lord Jesus Christ in the most blessed sacrament on behalf of Holy Church. I give myself with my whole heart to this religious community, so that by the power of the Holy Spirit and through the intercession of the Immaculate Mother of God, our Father Saint Francis and our Mother Saint Clare, and with the help of my sisters, I may live more perfectly my consecration. And I, on the part of God the Almighty, promise you, if you observe all this life everlasting, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Now, the bishop will say the solemn prayer of consecration over the newly professed sisters. Kindly rise. शाश्वत आंगोण केल्ल्या भयणीचेर गोळी बाप आतां दाबाजी संस्करणाचें मागणें म्हणटलें. Father, we earnestly pray you, send the fire of the Holy Spirit to warm into flame the resolve He has kindled in the hearts of your daughters. Lord, may the grace of their baptism shine again with the innocence of newborn life. Strengthened by the vows of their consecration, may they be always one with you in fervent love, faithful to Christ, their only spouse. May they cherish Mother Church and love the whole world with all embracing charity,
teaching it to look forward with joy and hope to the good things of heaven. Lord, our Holy Father, guide the steps of your servants and guard them in their pilgrimage. At the judgment seat of the King of heaven, let them not fear him as their judge, but hear the voice of the bridegroom inviting them to the wedding feast of heaven. We ask this through Christ our Lord. Now the bishop will bless the ring which will be given to the sisters by Mother Abbess as the external sign of perpetual profession. शाश्वत आंगोण्याचो बायलो गुर्तू जाल्ल्यो मुदयो आतां गवळी बाप आशिर्वादीत करतले. उपरांत वडील बहिणीच्या हाताबोटांक ह्यो मुदयो घालतली. O Lord, send forth your benediction upon these rings, so that they who wear it, being strengthened with heavenly virtue, may keep the faith intact and fidelity pure, and as spouses of Christ may guard the contract of virginity and persevere in perpetual chastity. Sprinkle me with hyssop, O Lord, and I shall become cleansed. Wash me, and I shall become whiter than snow. I espouse you to Jesus Christ, Son of the Most High Father. May He keep you unharmed. Receive then the ring, sign of fidelity, seal of the Holy Spirit, that you may be called the spouse of God. Keep unbroken faith with your bridegroom, and so be able to receive eternal crown. I espouse you to Jesus Christ, Son of the Most High Father. May He keep you unharmed. Receive then the ring, sign of fidelity, seal of the Holy Spirit, that you may be called the spouse of God. Keep unbroken faith with your bridegroom, and so be able to receive eternal crown. Now, Mother Abbess places the crown of thorns on the head of the sisters as a sign of living Christ's life. शाश्वत आंगण्यो केल्ल्यो भयणी क्रिस्ताची जिणी जियेतले म्हणल्याचो संकेत जावन तांचे वडील आतां तांच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट दवरतले. Receive this crown, dear Sister Mary Clare, which your spouse, the Son of God, offers you. May you deserve to be made a partaker of His passion on earth and of His glory in heaven. Receive this crown, dear Sister Mary Therese, which your spouse, the Son of God, offers you.
may you deserve to be made a partaker of his passion on earth and of his glory in heaven. Amen. Now the sisters will sing a hymn for which the community will respond. शाश्वत आंगण्यो केल्ल्यो भयणी आतां एक गायन करतात. हेर भयणी उपरांत प्रतिजबाब दितेल्यो. I am joined to him whom the angels love, whom the sun and the moon admire. You are joined to him whom the angels love, whom the sun and the moon admire. Christ has placed his seal on my face, that I may win no but his. You are joined to him whom the angels serve, whom the sun and the moon admire. As a sign of accepting the perpetually professed sisters to the community and the Franciscan order at large, Mother Abbess confirms them as official members. At the end, the community will respond, "Thanks be to God." शाश्वत आंगण्यो केल्ल्यो भयणी अधिकृत फ्रांसिस्कन वडदेचे संदेश जाल्ल्याचो गुर्त कसो वडील तांकां आपल्या उतरांनी स्वीकार करतली. With great joy and gratitude to God for the grace He has granted you, dear sisters Mary Claire and Mary Therese, we confirm that you are now one with us as a full-fledged member of this religious community of Poor Clares of Perpetual Adoration, sharing all things in common with us for the future. Now, the abbess, Mother Abbess, vicar, and the directress give the customary kiss of peace. Then the sister exchange sign of peace with the bishop, the concelebrants here, the parents, and their brother. आता कॉमेताची वडील तिची सहायकी आणि निर्देशकी ह्या भयणीक शांती सोवमो दितेली. त्या उपरांत आमचो गवळी बाप आनी हांगासर आसचे याजक आवय आनी बापय आनी तांचो भाव आनी मुखार वचून शांतीचो गुर्त जावन तांकां उल्हास पटोवचें. समाधानाचे हातेर कर. सोम्या म्हाका तूं तुज्या समाधानाचे हातेर कर. खंयसर द्वेष आसा, थंयसर मोग वांटून, खंयसर दुखवण आसा, थंयसर बोगसाणे फाटून, खंयसर दुबाव आसा, थंयसर भावार्थ मोगून, खंयसर निराश आसा, थंयसर भरवसो हाडूंक. सोम्या म्हाका तूं तुज्या समाधानाचे हातेर कर. सोम्या म्हाका तूं तुज्या समाधानाचे
Now the bishop will receive gifts of bread and wine from the perpetually professed sisters. Meanwhile, the episcopal vicar of the religious will receive gifts from their parents and family members. आता गवळी बाप शाश्वत आंगवण्यो केल्ल्या भयणीतावन उंडो आनी वायनाची काणीक स्विकार करतलो. ह्या वेळार धर्मिकांचो एपिस्कोपल विकार फ्रात पॉल मेल्विन डिसोजा तांच्या आवय बापायची आनी कुटुंबदारांची काणीक स्विकार करतलो. आतां काणिकेचें गीत गावचें. सर्व एकठांय जाल्ल्या काणिको घेवन आयल्या गोवा उंडो दातार सोपोवन दिता आमकां समर्पिता गी बाबा उंडो वाय अर्पिता व्हडा मोगान वावराम सो पेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता गे बाबा उंडो वाय अर्पिता व्हडा मोगान वावराम सो पेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता. समर्पण हे आमचे दैवी कृपेन वरचे जेजू संगी भेटोवचे बलिदान ते वर्ते कालवार कुर्सा मरणाचे आमच्या जल्मा सावाचे गे बापा उंडो वाय अर्पिता व्हडा मोगान वावराम सो पेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता. जिविताचे दिवे तुवें आमकां दिल्ले जावं ते तुज्या मोगाचे दुबळ्या धाकट्या संगी आमी वांटून घेवच्या दयेचे आमचे गी बापा उंडो वाय अर्पिता व्हडा मोगान वावराम सो पेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता गे बाबा उंडो वाय अर्पिता व्हडा मोगान वावराम सो पेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता. म्हज्या भाव भयणीनो तुमचें आनी म्हजें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमचे योग्य पवित्र विचारांक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या सर्गींच्या बापाक कथावीण शेळी जावन तुज्या पुतान संवसाराचे सडवणे खातीर तुका आपणाचीच बली भेटोवन दिवची म्हणून तुजी खुशी जाली. आमी भेटयता तो उंडो आनी ताकांचो वायन बदलून जेजूची कूड आनी रगत आमकां दी
अशें तोच आमच्या हातांनी भेटोवंक लायता तें बलिदान तुजे महिमेक आनी आमच्या आदावाक उपकारू म्हूण आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदरांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. कित्याक तुजे सारको एकलोच तुजो पूत सासणीक बागेली तुजे महिमेसो आयच्या दिसा लीनपणी मनशा रुपान तुज्या मंदिरांत भितर सोरलो. व्हडा मोगान ताच्या उंकवारमेन आपल्या बाळका तुका समर्पिलो. तसो अभिमान इस्रायल परजेचो आनी उजवाड सर राष्ट्रांचो आनी असो पवित्रात्म्यान ताका परगट केलो. देखून तुवें पाटयलेल्या आमच्या सोडवणदाराक संतो मेळोवंक वेता आनी दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्रात्म्याचे सत्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रात्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक काराराचें रगत. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सो गुटू परगटुया.
बापा आमचे सडवणे पासत तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या अनंतभरीत पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिजेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे मये भोव बगेवन अंकवार मरयेच्या बगेवून झुजेच्या पतीच्या तुज्या बगेवून धर्मदुताच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या बगेवून फ्रांसीस क्लाराच्या आनी सुमेस भक्त संगता तुवें वेंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, जे बले वरवीं आमकां तुजे इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा आनी पिटर पाऊल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सोमेस्त गवळ्या आनी मुनियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगांत तीर कर. तुजे वजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दायर आयकून घे. कणबळ्या बापा, संवसारांत सापडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टा खातीर ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सोमेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक ददोश जातल्या म्हणून आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुशितांक तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणें दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशा नत्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. समया जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या दंडता म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. समेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काढते
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपूण लाभलेली आमी सुभागी. सुमया तुमचे भितर आमचे म्हाका फावना पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
गोपो कई दो बाबा सा कई बाबर सा गो निराशे पुरुषो आडो काळो काम देवो पेटो सुकेल्यांक माफ करूं कष्टाल्यांक उमो करूं बेजाराई नासलेल्यांक संतोष दिन फावो कर सुम्या कर म्हाका कर तुज्या समाधानाचे हातीर सुम्या कर म्हाका कर तुज्या समाधानाचे हातीर सुम्या कर म्हाका कर तुज्या समाधानाचे हातीर मुस्पन सोडून राखता नासतना मुस्पन दी दया कर हेरां सोग आशेर आसतना वेल्या सोग करून कुर्बेवर कित्याक दिनामिकेता बसून बोक्साने जोडटा आनी मेल्ल्यांक सस्नाच्या जिरेर जर माता सुम्या कर म्हाका कर तुज्या समाधानाचे हातीर सुम्या कर म्हाका कर तुज्या समाधानाचे हातीर सुम्या कर म्हाका कर तुज्या समाधानाचे हातीर प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळाने विश्वासी बापा बसयलेल्या क्रिस्ताक हातान धरचे बाग मेळा पर्यंत मरण देखसो ना म्हूण सिमियांवाक तुवें दिल्ली बसवणी पाळून ताचे अत्रेक तुवें बागयलय ह्या सर्गींच्या जेवणात आमकां तुज्या भुरग्यांक त्याच आमच्या सोम्याक घेवंक तुवें फावो केलय जाका हांगा कुडी पोशणाच्या रुपान आमी घेतला ताकाच सर्गी सासणीक महिमेंत रूप पळोवन बागी जावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. Now the bishop gives the solemn blessing on the perpetually professed sisters and then on the congregation. आता संभ्रमिक आशीर्वाद पहिले शाश्वत आंगवणी केल्ल्या बहिणीचेर आणि उपरांत आमा समेस्तांचेर. The Lord be with you. God inspires all holy desires and brings them to fulfillment. May He protect you always by His grace, so that you may fulfill the duties of your vocation with a faithful heart. May our Lord Jesus Christ, with whose sacred heart the heart of virgins are united, fill you with His love. May the Holy Spirit, by whom the Virgin Mary conceived her Son, today consecrate your hearts and burn within you and fill you with the desire to serve God and His church. May Almighty God bless you, the Father and the Son and the Holy Spirit, and remain with you forever. Now the bishop will make an official request to Mother Abbess to take care these Christ spouses, which will be followed by recessional hymn. कोंकणी भाशेंत उपसून दिवचें म्हणटा हांव. आतां गवळी बाप शाश्वत आंगवण केल्ल्या भयणीक तांचे वडिलणीचे हाती उपसून दितलो. त्या उपरांत सोंपण्याचें गीत. Reverend Mother, take these spouses of Jesus Christ under your care and direction
and see that you keep them consecrated and present them spotless to God, keeping that you must render an account, knowing that you must render an account for them before the tribunal of their spouse, the future judge. By the grace of God. Amen. तुझ्या शेतांत वावराडी जावन म्हाका नेमलाय, म्हाका सन्मान दिसतो नांवान आपयलाय. तुझ्या दैवीक सांगात कोणाची मोजी करसूं, धार्मीक जावन म्हाका विसलाय. तुझी शांती हाते जावं आशिता. तुझी मोगा बंदे जावं लालिता. तुझो कुरीस घेवन पाटलाव करता, तुझो शिसाव जाता. म्हजो कुरीस घेवन पाटलाव करता, तुझो शिसाव जाता. तुझी शुभवार्ता प्रसारूंक म्हाका धाडटाय, तुझी पोशण रक्षण तूं म्हाका बासयताय. जिणी माया मोगाची सेवे त्यागाची, जियम प्रेरण लाभयताय. तुझी शांती हाते जावं आशिता. तुझी मोगा बंदे जावं लालिता. तुझो कुरीस घेवन पाटलाव करता, तुझो शिसाव जाता. म्हजो कुरीस घेवन पाटलाव करता, तुझो शिसाव जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, एका मनशान आपणाकच संपूर्ण देवाक समर्पण दिवची ही घडी आमी पळयली. दोगां भयणींनी तांच्या आवय बापाय समकार भाव भयणी मुखार आनी आम्हा सोमेस्ता मुखार म्हणजे पवित्र सभेच्या अधिकृत समुदाया मुखार तांणी तांकां भेटवणी केल्ली, ताका आमी साक्षी जाल्या. आज हांव ह्या दोगां भयणींक उल्हासितां, सिस्टर मारी क्लेर आनी सिस्टर मॅरी तेरेस हांकां हांव उल्हासितां, तशेंच तांच्या वडिलांक आवय बापायक, ताच्या भावंडांक आनी तांच्या सिस्टरांक हांगासर आसच्या मदर स्टेल्ला आनी सक्कड तिच्या सांगाती भयणीक हांव उल्हासितां. तांच्या ह्या समुदायाक, ह्या कम्युनिटीक दोगां सडीत भयणी शाश्वत आंगवण्योकर मेळ्ळ्यांत आनी आमच्या हे मंगळूर शहर आनी तशेंच सगळे दिएसीस आज आनीकी चड बळान भरल्या. हें देवाच्या सत्तेचें घर म्हणटा आमी, द पावर हावस ऑफ गॉड. कित्याक म्हळ्यार हांगासर निरंतर देवाक आराधन जाता. हांगा साबार जाणां येतात मागण्या विसार आनी मागण्यांत आपलो वेळ कसितात. तशें आसतना ह्या भयणीच्या विनवणे मारिफात आनी तशेंच तांच्या देखी मारिफात साबार जाणां क्रिस्ताक लागीं सोरोवन दित आनी तांच्या मारिफात सर्गीची देणी आमकां लाबोवन दित. तांकां आनी तुमकां समेस्तांक म्हजे धन्यवाद दिनवास प्रत्येक जावन सिस्टरांक नव्यान आंगवणे केल्ल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक म्हजे उल्हास. आपल्या मोठ्या मोगान विंचून काढले आवयच्या
Jesus.